नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयांत जमनीचे दर वाडिल्ल्यान कांय भाटकार मुणकारांच्या घरां सयत आपल्यो जमनी विकपाक लागल्यात. हे फुडें मुणकारांक तांच्या नांवाचेर जमीन करून दिले बगर भाटकाराक जमीन विकूंक मेळची ना अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां. शेनवारा तांणी राज्यभरांतल्या पंचायती तशेंच पालिका कडेन व्हर्च्युअल पद्दतीन संवाद साधलो. ह्या वेळार तांणी म्हजें घर येवजणे विशीं म्हायती दिली. हे संबंदी मुखेलमंत्री कार्यालय, महसूल खातें आनी पुलीस खात्या कडेन लेखी कागाळी आयल्या. पोरणे भाटकार गेले आनी नवो मनीस त्रास दिता अशी कागाळी येवपाक लागल्यात. हे फुडें अशें जावचें ना, देखूनच आमी कायद्यान बदल केल्या अशें तांणी सांगलें. मुणकारांक लेखी स्वरुपान जमीन दिल्ल्याचें मामलेदार कार्यालयाक कळोवचें पडटलें. तेन्नाच तांकां उरिल्ली जमीन विकपाक परवानगी मेळटली अशें तांणी म्हणलें. म्हजें घर खाला दुरुस्ती परवानो तशेंच घर क्रमांक विभागणी दिवपाची प्रक्रिया जलद केल्या. घर क्रमांक विभागणी जाले उपरांत शौचालय बांदपाची येवजण परतून सुरू करतले. सरकारान म्हजें घर येवजण सुरू करून मूळ गोंयकारांक फायद्याचें केलां. म्हजें घर येवजणे खाला अर्ज करपाची मुजत 4 एप्रील मेरेन आसा. ही सवलत फकत एकदांच मेळटली, देखून लोकांनी मुजती भितर अर्ज करप गरजेचें आसा अशें तांणी सांगलें. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स AI हाचो उपेग आतां सगळ्याच मळार जावपाक लागला. तसोच ताजो प्रभाव आतां सिनेमा मळार लेगीत व्हडा प्रमाणांत जाता. मात AI मनशाच्यो भावना व्यक्त करपाक शकना. AI हें एक तंत्रगिन्यान, ताचो उपेग कामांत सोंपेपणां हाडपाक हें तंत्रगिन्यान आयलां अशें मत इफीचे संचालक शेखर कपूर हांणी म्हणलां. AIचो फुडारान सिनेमांत चडांत चड उपेग जातलो आनी ताच्या उपेगाची सुरवात जाल्या अशें तांणी सांगलें. जगांत AI ही फुडाराची गरज जावं येता अशें मत बर्लिनची फेस्टिवल डिरेक्टर ट्रिसिया टर्टल हिणें म्हणलां. इफीच्या इन कॉन्वर्सेशन विभागान डू वी नीड टू रिडिफायन सिनेमा इन वर्ल्ड ऑफ AI ह्या विशयाचेर संबंदीत मानिस्त उलयताले. AI तंत्रगिन्यानान मात सिनेमा मळार नवीन आव्हानां तयार करतले. तशेंच फुडारान मोबायलांत लेगीत सिनेमा सहज तयार करप AIच्या मजतीन तयार जातले. सिनेमा वांगडाच शेती पासून नितळसाण आनी हेर मळार AIचो उपेग जायत जाल्यार समाजान व्हड बदल जावंक शकता अशें मत ह्या वेळार दोनी मानेस्तांनी व्यक्त केलां. भोवभाशी देश आशिल्ल्या भारताची विविधताय ही ताची सगळ्यांत व्हडली संपत्ती आनी अशा वेगवेगळ्या संस्कृतायेचे संगम आशिल्ल्यानच देशाची एकता आनी अखंडता घटमूट उरल्या अशें मत सरस्वती सन्मान पुरस्कार जैतिवंत मलयाळम कवी प्रभा वर्मा हांणी उक्तायलें. केरळांतल्या एर्नाकुलम शारांत घडोवन हाडिल्ल्या 26व्या अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संमेलनाचें काल राव हांणी उक्तावण केलें. ह्या संमेलनाचे अध्यक्ष ज्येश्ठ कोंकणी कवी माधव बोरकार आशिल्ले. व्हड तत्वगिन्यानी डॉ. सर्वपल्ली राधाकृष्णन हांच्या भारतांत साहित्य जायत्या भाशांनी बरयल्लें आसलें तरी तें एक साहित्य ह्या वाक्या पासून आपलें उलोवप सुरू करून वर्मा हांणी भारताची बहुभाशिकता आनी बहुसंस्कृती हे दोनी घटक भारताचो एकवट आनी एकात्मता तिगोवन दवरता अशें सांगलें. एका भाशेंतल्या साहित्याचो दुसरे भाशेन अणकार केल्यार वेगवेगळ्या संस्कृतायेचो सुसंवादात्मक एकवट निर्माण जावंक शकता. ताका लागून खऱ्या अर्थान संवसारीक गांव तयार जातलो अशें मत तांणी उक्तायलें. वर्मा हांणी कोंकणी भाशेची तोखणाय करतना कोंकणी भास इतले पातळीचेर पावल्या आनी नोबल पुरस्कार मेळोवपी खंयचेय भाशेंतल्या साहित्या कडेन कोंकणी भाशेंतलें साहित्य तुळा करपा सारकें सक्षम जालां अशें मत तांणी उक्तायलें. संमेलनाचे अध्यक्ष माधव बोरकार हांणी आपल्या उलोवपांत साहित्य अणकाराची गरज खरेपणान मांडली. गोंयच्या मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्यांच्या कार्यालयान नागरिकांक गणना फॉर्म सादर करपाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर SIR 2026 रील्स सर्त जाहीर केल्या. सहभागी ह्या उपक्रमाची प्रचार करपी 60 ते 90 सेकंदांचो इंस्टाग्राम रील तयार करूंक शकतात आनी CEO गोवा हँडल टॅग करून पोस्ट करूंक शकतात. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 34 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर उण्यांत उणें तापमान 24 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. स्क्वॉशांत काल इंदोरांत जाल्ल्या इंडियन ओपनांत भारतीय विलक्षण अनाहत सिंग हिणें जोशना चिनप्पा हिका हारोवन बायलांचें किताब जिखलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.